आमचे जागेन आज उजो लागलो म्हणून आमचे जे काजू काडपी आसा ताणें म्हाका फोन करून सांगलें म्हणून त्या बरोबर हांव घरा कडल्यान रोखडो आयलो हांगा कारण चड काळजी आशिल्ली हांगा आमच्या जाग्यान फ्लोटाचें काम चालू आसा आनी यो जाल्यार त्या भुरग्यांनी भरपूर मेहनत घेतली थंयची उदक हाडलें बालदी मारून मारलें म्हणल्यार तो उजो इतलो लागलो की मागीर फायर ब्रिगेडीक फोन केलो हांगा आमचे गांवचे सरपंच जे ते आयले हांगा जाग्यार मागीर बेतकेचे सरपंच आयले तांच्यांनी JCB हाडली मागीर कोणें एकल्यान टँकर मागयलो उदकाचो आनी भरपूर मेहनत घेतली हांगासरले फ्लोटाचें काम करपी ओंकार नार्वेकार आशिल्लो अशें मागीर बांदेकार आशिल्लो आनी अशे खुबशे भुरगे आशिल्ले रुपेश आशिल्लो त्या भुरग्यांनी इतली मेहनत घेतली जळी मळीक धांवून तो उजो पालोवपाक लागून पूण तो उजो हातान आटोक्यांत येवपाचो नाशिल्लो मागीर फायर ब्रिगेड आयल्या नंतर ते JCBन वाट करून दिली आनी मागीर वयर गेल्या डोंगरार कारण ते डोंगरार वचपाक खूब मुश्कील आशिल्लें मागीर डोंगरार JCB गेले आनी अजून उजो पालोवपाचें काम चालू आसा ती पावना म्हणून मागीर टँकर मागयलो उदकाचो मागीर फोंड्या साकून आनी एक व्हडली हें हाडली फायर ब्रिगेड कारण रस्त्याच्या देगेर आनीक उजो पेटपाक लागलो आनी अशें करून आतां तें काम चालू आसा आटोक्यांत येतलो आनी तांच्यांनी सांगलां सगळो उजो आमी आटोक्यांत हाडल्या आमी वचचे ना म्हणून आनी सादारण लॉस कितलो आसा तुका आतां ते ना अजून अंदाज मेळूंक ना आमकां कारण काळखान आमकां आतां वयर वचूंक मेळूंक ना आनी लॉस कितलो तो मागीर कळटलो आमकां 46 कॉल येयले कंट्रोल रुमानसून आमच्या आमी ताबडतोब ह्या स्पॉटार येयले कारो ग्रावंड वरगांव आमी 10 मिनटां भितर पावले आनी पळयत जाल्यार उजो मोठो धारण केल्ले आसा आमी ताबडतोब वच सोडले वाट मातशी कंजस्टेड आसली काटे आसले तरी आमी कशें करून हें केलें एडजस्ट करून आनी आमी आतां 50% वयर कंट्रोलान हाडलेलो आसा आनी फोंड्याची गाडी आमी मागिल्ली आसा ती ऑन द वे आसा इट वील कम इन कंट्रोल कंट्रोलान येवंक शकता रोखडे म्हणून आतां आमी ती गाडी येतू कंट्रोलान येतली आपली